बेतोडा ग्रामसभा जाली। ग्रामसभेत MRF शेड प्रकल्पावयल्यान वाद निर्माण जालो। पंचायतीची उदरगत जायना असो आरोप करून कांय थळाव्यांनी ग्रामसभेचेर बहिष्कार घातलो। दिल्ल्या काळांत MRF शेड बांदून पुराय जाली ना असो दावो करून ग्रामसभा बेकायदो आशिल्ल्याचे आरोपूय थळाव्यांनी केल्ले। पूण सरपंच मधू खांडेपारकारान थळाव्यांचे आरोप न्हयकारले। बेतोडच्या कोयर शुद्धीकरण प्रकल्पाक लागून थळावे बेजारल्यात। कोयर प्रक्रिया प्रकल्प गरजेचो आसा, पूण आता 2 वर्सां जाली तरी प्रकल्पाचे काम पुराय जावंक ना। उदकाचो उणाव, रस्त्यांची वायट स्थिती, CCTV कार्यरत ना ते भायर स्क्रॅप यार्डां परतून सुरू केल्ल्याचेय थळाव्यांनी सांगले। वाठारांत आशिल्लीं धोक्याची झाडां अजूनय कापली नात। आयिल्ले खेपे आमकां आश्वासनां हें करतलो पण प्रत्यक्षान कांयच घडना हांगा। त्या खातीर आमकां हो स्टँड घेवचो पडला। सगळे हे आसात न्ही नागरीक, आमी जे प्रश्न दिल्ले न्ही ते आतां उठोवन भायर आयिल्ले आसात। खंयचो मेजर प्रश्न खंयचो? मेजर प्रश्न म्हणजे जो आमकां सरकारान 50 लाख रुपया दिल्ले हेच्या कचरा प्रकल्पा खातीर ऑलरेडी 95% काम जाल्लें आसा ह्या प्रकल्पाचें, फक्त 5% काम उरलां। आनी त्या खातीर आमी लास्ट टायम ठराव घेवन सुद्दां धाडलो, पळय कितें जाता इतलें बेगीन जावपाक जाय म्हणून काम हें अजून पर्यंत जावंक ना। अशी हो कचरा प्रकल्प म्हणटा तो मोठो। फाल्यां जर आमच्या पंचायतीचो जर कचरा प्रकल्प जर भायर वचना न्ही जाल्यार आमकां खंय तरी आमकां सगळ्या नागरिकांक त्रास जातलो। म्हणून सरकारान ते 50 लाख रुपया दिल्ले आसा, पूण तो अजुनूय तो हे जावना, सक्सेस जावना तेंचे। केन्ना पासून सुरू जाल्लो? आतां जाग्यार 1.5-2 वर्सां जालीं आतां। स्पीड ब्रेकराचेर आतां स्पीड ब्रेकराचेरूच थंयच कॅमेरा आशिल्लो। आतां कॅमेरा आशिल्ल्या कारणान कितें जालें, पुलीस डिपार्टमेंटान येयले पळय तेन्ना तेंचे फुटेज तांकां अशें दिसलें की हें सामकें इजी जातलें म्हणून। जेन्ना फुटेज चॅक करपाक गेले पळय न्हू त्या वेळार थंय ते रिचार्ज केलो नाशिल्लो कॅमेरा। आनी जेन्ना एका सरपंचाक जेन्ना विचारलें पळय न्हू तेन्ना तेणें कितें सांगलें, रिचार्ज आमी तो केल्लो ना, ते आपूण पळयना ते सेक्रेटरी पळयता, आपल्याक ते कांय लागना म्हणून। जेन्ना ताका विचारलें परत कितें हेका तुमची काय जबाबदारी ना, तर तेणी तें उत्तर दिलां, तुमकां ताजो फिटेज आसतलो, म्हाजे कडेन आजून व्हिडिओ आसा। तेणें डायरेक्ट सांगलेलें आसा की कुत्री माजरां जर मरत जाल्यार ते आपूण पळोवपाक शकना म्हणून। अशें बरे ग्राम म्हणजे सिनियर जे ग्राम आसा, हो हेमंत आसा, हो सदानंद आसा, हे म्हाका दिसता 20-25 वर्सांच्यान ग्रामसभेक येता, पूण तांकां सुद्दां तो म्हणजे तो कांयच तुका खबर, तो डायरेक्ट सांगता की हांव ही ग्रामसभा वायंड अप करतलो म्हणटा, तो डायरेक्ट सांगता, चड उलोवपाचें ना म्हणटा तो। आमकां तो ग्रामस्थाक तो उलोवपाकूच दिना। आमी 4 ग्रामसभे पयलीं सर गळटॅक्साचो इश्यू आसा पळय तो होल्डिंगान दवरलेलो। होल्डिंगान दवरला आसतना ग्रामस्थाक विश्वासांत घेनासतना हेंच्यांनी न्यू जी पळय तेंची एमावंट जो पळय वाडयल्लो आसा पळय तो घेवपाक लागले। आमी जेन्ना होल्डिंगान दवरलेलो आसता तेन्ना तेंच्यांनी तो एक्स्ट्रा पयशे घेवप नासता। हे विचारले आसतना ते कितें म्हणटा, पूण थोड्यांनी बिराडा भाड्याक दवरलेले आसा ते रेंट कमी दिना आनी कितें, पूण प्रत्यक्षात पळोवंक गेले जाल्यार आयज आमच्या बेतोड्यान ग्रामस्था पेक्षा भायल्या लोकांची जी पळय बिराडाक रावपाची हें आसा ती चड जाल्ली आसा, आनी तांकां भितरल्यान पयशे मेळटा काय कितें आमकां खबर ना। कित्याक आयज एका घराचे पयशे जे पळय आसा न्ही, आमचे सारकेले मनशाक एका घरा खातीर जर तर 2,000 आनी 3,000 जर तर भरचे पडले जाल्यार बिराडाक दवरपी मनीस कितले पयशे भरता हें आमकां ते कळोवंक दिनात। ते वेळार तुमी RTI अंडर मागून घेयात म्हणटा, पूण प्रत्यक्षात तशें कांय घडलें ना। लोकांक जे ग्रामस्थ जे पळय आसा न्ही तांकां कमीत कमी पयशे घेवन त्या पयशाचो वापर ते पंचायतीन करूंक जाय हरशी, पूण ते ग्रामस्थाचेर पयशे लागतात आनी तेजो तो जितलो इन्कम येता ते इन्कमाचे कांयच गांवान उदरगती खातीर वापरनात। कोयर प्रक्रिया प्रकल्प 95% तयार आसा। कांय थळाव्यांचो विरोध आशिल्ल्यान हे प्रकरण उपजिल्लोधिकारी न्यायालयांत आसा, अशें सरपंचान सांगले। नवी पायपलायन, स्ट्रीट लायट, स्पीड ब्रेकर, रस्ते, गटार तशेंच पंचायत वाठारांत बंद पडिल्ल्या CCTV कॅमेरे सक्रिय करपा खातीर सगळे यत्न चालू आसात, अशेंय सरपंचान सांगले। बेतोडा जंक्शनाचेर येरादारी सिग्नल यंत्रणा मेळोवपी बेतोडा ही फोंडेची पयली पंचायत आसतली, अशें तो सांगता। वचपाचें कारण कितें, आमचो जो गार्बेज प्लांट जाता MRF शेड हांगसर वैद्यनगराचो, ते कांय लोकांक थंय सामकें आमगेलें काम जवळ जवळ सोंपलेलें आसा। सारकें 4-5 दिसांचें काम चालू उरलेलें आसा। हांव तशें एक्झॅक्ट सांगूंक शकना की काम कितलें आसा तें, पूण तें अशें जाणून कळ्ळें की एक बाबा 4-5 दिसांचें काम आसा। तें काम जावचें, पूण कांय तरी लोकांचो ओपोज येवपाक लागलो। ओपोज येवपाक लागलो, गांवांत तणाव वाडचें न्ही। आमचें मत अशें आसा, गांवां भितर आमच्या भावां भितर तणाव जावचें न्ही, आमचे तंटे जावचे न्ही, म्हणून आमी डिसिजन बरें शांतीतायेन घेवचें अशें प्रयत्न केलो। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।